पावली आसा आणि ती म्हळ्यार तुमी सगळ्यो सलून विजीट करपा आयली. दिस इज द बिग थिंग फॉर मी. सो सगळं तेका हेल्प करपा म्हाका बरें दिसता. सुद्दां सोनिया बरें आसा. थँक यू. थँक यू दीदी. हॅलो फ्रेंड्स, व्हेरी गुड मॉर्निंग. वेलकम टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, कालच हांवें म्हज्या व्हिडिओन एक म्हणलेलें की ह्या दिसांनी बिजी डेज चल्ल्या, सबस्क्रायबर येवपाचे आसा आनी येवपाचे आसा, बट आयज येवपाचे आसा अशें म्हणलेलें हांवें. सो म्हाजी सबस्क्रायबर पावली आसा आनी ती म्हळ्यार तुमी सगळीं वळखता. सरिताच्या ऑफिसान तेणी विजीट दिली. ती म्हळ्यार आमची पेडणेकर फॅमिली. सो मॅम प्राप्ती पेडणेकर आनी तेंची डॉटर. सो ती स्पेशल म्हाका विजीट करपाक येयली, सर्विसीस घेवपाची. ते बरें आसा, पूण मुद्दम म्हजो सलून विजीट करपाक येयली. दिस इज द बिग थिंग फॉर मी. सो थँक्यू सो मच. पयसुल्ल्यान येयल्या आनी म्हाकाय बी खूब बरें दिसलें आनी बरे भशेन म्हाका उमेद जाता तांकां सर्विसीस दिवपाक. सो कितें सांगता काय ना, तुम्ही बीन येयात. तुम्ही येयात आनी सेल दिया कशी बरी. आनी म्हाकाय बी अशें कोणी अशें फुडें सरप तेका हेल्प करपा म्हाका बरें दिसता. आमी पळयता तुमचे कमेंट्स आसता सरिताच्या चॅनलार, म्हाज्या चॅनलार आसता. बिजी शेड्युलांनी टायम काडटा आनी मुद्दम थंय तुमी तेन्ना विजीट दिली सरिताच्या शॉपार स्पेशल. तेन्ना व्हडली फॅमिली, खूब जाण आसता. भयण आसल्याची डॉक्टर. सो आतां ती म्हाज्या सलून थ्रू. आतां हांव काम स्टार्ट करता. जालें म्हणटकीर तुमकां म्हळ्यार मातशें दिसतलें. चला. सो फ्रेंड्स, जाले कंप्लीट. सर्विसीस ज्यो जाय त्यो दिल्यो, बट टायम लागलो म्हळ्यार मातशें मदीं म्हळ्यार सायमल्टेनियसली केलां. मातशें रावचें पडलें, बट जालें. बरें आसलें तुमकां? हय, बरें आसली सर्वीस. आनी एज अ पर्सन सुद्दां सोनिया बरें आसा. तुमी खूब बरी आसा. तुमी इतली मुद्दम येयली, हांगा येयली, थंय गेली. सरिताची कितली खबर घेतली. आमचे टॉपीक आहे सरिताचे, बायचे सगळें खूब याद काडली. दिदीचे सुद्दां दिदी पळयतले. सो सगळ्यांची याद काडली. म्हाजी फॅमिली, म्हाजी माई, ताई, माँ सगळीं, आई, सरिताची आई, सगळ्यांची आमी म्हळ्यार खबर घेतली, जावं उलयली. सगळ्यांच्यो मेमरीज पयलींच्यो फ्रेश केल्यो. सो जालें. आनी फाल्यां तिजी भयण आनी कजन, तिजे चली येवपाचें आसा. कित्याक वांगडा येवना, कित्याक मागीर जावचें ना न्हू वांगडा. सो आनी म्हाजोय टायम चॅक करपा जाय आसलो. मे बी फाल्यां ती येत. सो फ्रेंड्स, थँक्यू म्हणटा हांव. म्हाजी सबस्क्रायबर कम व्ह्युअर्स मुद्दम हांगा येयली, म्हाका विजीट दिलें आनी सर्विसीसूय घेतल्यो. थँक्यू सो मच. खूब आवडलें आसतलें तुमकां. मे बी अशें चिंतता हांव की मातशें म्हळ्यार कितें तरी हें जाता, कित्याक गरमी आसा मातशी, मागीर रावचें पडटा. अशें कांय ना, बरें आसा सर्वीस. सो चला तर फ्रेंड्स, व्हिडिओ कंटिन्यू करता, एंड करना कित्याक तितून एडिशन येतली. चला. सो फ्रेंड्स, पावले घरा हांव आनी मॉर्निंग टू आफ्टरनून बिजी आसली. आतां आनी कस्टमर्स येवपाचे आहा. हांवें घरा पावलें आनी आमच्या बायक आनी बाबूक आमची सबस्क्रायबर्स येयल्ली, ती चॉकलेट्स हाडलेली. बाबून आपल्याली दवरली फ्रिजान. सो ती कितें म्हणपाक सोदता? थँक यू. दीदी ते थँक्यू दीदी म्हण. थँक यू दीदी. पण आतां खावप ना बेगीन. चॉकलेट बीन खूब खावप जाता. सो सेकेंड हाफ एक क्लायंट येवपाचें आसा. तेचे सांगलां म्हाका, बट फोन केल्लो, बट हांव पयल्यार वळखतलें. मे बी लागींची आसतली, हांव वळखूना. सो 2:30 जाली. 3 म्हळ्यार म्हाका पावपा जाय. मागीर शूट करपाक मेळ्ळ्यार दाखयता. आनी जेन्ना आमची सबस्क्रायबर सर्विसीस चालू आसल्यो न्ही, पॅडिक्युअर मॅनिक्युअर, तरी हांव करपाची चिंत्तालें, बट मात सुद्दां टायम मेळूंक ना. कित्याक आनी क्लायंट येताले आनी अपर्णा बी मातशें हँडल करताले. सो ताकाय शूट करपाक कांयच मेळूना. एनीवे बरें दिसलें, खूब बरें दिसलें. चला, थंय मेळटा म्हाज्या शॉपार. सो फ्रेंड्स, हांव स्टुडियोन पावलें आनी म्हाजी एक क्लायंट येयली हेअर कटा खातीर. सो तिजे केंसांची लेंथ बरी आसा आनी तिका एक 2-3 लेयर जाय आसले. सो हांवें मातशें एक 2-3 लेयर केले आनी लेंथ चड शॉर्ट करूंक ना. सो तिजो बरो हेअर कट केलो.
सो फ्रेंड्स, हो इल्लोसो हांवें क्लिप मुद्दम घेतलो कित्याक न्ही हांव म्हज्या पार्लरान हेड मसाज सर्वीस दिता. सो ही क्लायंटाक हेड मसाज जाय आसलो आनी ऑयल हांवें तिका हर्बल ऑयल यूज केली. सो सगळ्यान पयलीं हांव कितें करता, बरी कॉटनान ती ऑयल बरी सगळ्याक एप्लाय करता आनी मागीर बरो असो मसाज करता. म्हणजे तितलो टायम आसता 30 मिनट्साचे ते सगळे प्रोसिजर आसता. आनी जर हेअर वॉश घेता जाल्यार 45 मिनट आनी तेजे मायजूय जावंक शकता कित्याक थोडीं जाणां हेअर वॉश नाका ऑयल तशीच दवर म्हणटा, थोडीं जाणां हेअर वॉश बी करून वयता. सो आफ्टर ऑयल एप्लिकेशन बरी हांगा मसाज करता. मसाज केलें म्हणटकूच बरो स्टीम दिता. स्टीम दिलो म्हणटकूच मातशें रावन मागीर हेअर वॉश करता. तुमकां स्टीम दितना तुमकां दाखोवंक ना आनी डायरेक्ट हेअर वॉश करतना दाखयलो. सो हेअर वॉश करता शॅम्पू बीन करून, कंडिशनर लावन हेअर वॉश करून ड्राय करून मागीर तें जाता, मागीर कंप्लीट जाता हेड मसाजाचो. सो तेवूय म्हज्या पार्लरान अवेलेबल आसा. हो आशिल्लो आयचो व्लॉग आनी मे बी हो व्लॉग तुमकां मातसो लेट पावलो आसतलो. एक्चुली हें मातशें बरें पयलीं जाल्लें, आमकां घालूंक पावूंक ना तसोच आसलो. आनी आमची सबस्क्रायबर पेडणेकर फॅमिली येयली, तेंचे दाखयले एक क्लायंट आनी सगळ्यांचे कांय घेवंक मेळना. सगळे सर्विसीस तर दितात आमी पूण सगळ्यांचे कशें घेवपूय न्हू, इट्स रॉंग. आनी जी जस्ट हेराचें कितें काम करता तें हांव तांकां विचारून दाखयता. हो पेडिक्युअर बी, पूण एकदां आमी बिजी आसता जाल्यार तेवूय करूंक पावना. सो अश्योच आनी म्हळ्यार पार्लरान म्हजे पळय बारीक बारीक कितें सर्विसीस आसा, खूब जाणां म्हाका मेसेजी बीन करून विचारता अशें दिता. सो हांव एक दीस ते डिटेल सांगतलें की म्हज्या पार्लरान कितें कितें सर्विसीस आसात. ओके, सो तितूंतलोच हो एक हेड मसाज म्हळ्यार एक क्लायंट येयल्ली हेड मसाजाक, कित्याक तितली कॉमन आसा ना, म्हळ्यार येवप अशें जायना, थोड्यांक खबरूय ना. सो तिणेन ते मेनू हें पळयलो आनी तेजेर तिका कळ्ळें की हेड मसाज आसा. सो ती पयलीं सांगून गेली आनी मागीर दुसरे दिसा येयली. सो हें तुमकां बारीकशें क्लिपींग दाखयलें, डिटेल्स दाखोवना. केन्नाय तुमकां जाय सारकें पळोवपा जाल्यार हांव डिटेल दाखोवंक शकता. प्लस ऑयल ट्रिटमेंट आसा, डॅन्ड्रफ ट्रिटमेंट आसा, पिंपल ट्रिटमेंट आसा, अशे खुबशे सर्विसीस आसा. ओके, चला तर फ्रेंड्स, व्हिडिओ हांगाच एंड करता हांव. मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन. तितले म्हणसर बाय.